आमची जिओग्राफी बदल करता. हे कितें चल्लां? आशे कसली आशा? There is a limit to greed. There is a limit to your wants. And if you believe in a democratic society, why only one man wants to sit in that position for 2, 3, 4, 5, 50 years? For what? Is this a fair play? I think today my request, कळकळीची विनंती, आमचा चौथा स्तंभ असा तो, journalists, brothers and sisters, please put in a little bit 1+ effort, because all the media houses as we see today in the country are being bought out, threatened, annihilated, some of them. But what is this? आम्ही सुपरलेटिव्ह उलयता, सगळ्यांनी श्रेष्ठ बऱ्यापैकी भाशणां दिता आणि आमची कर्म ताचे सारखे ऑपोजिट. सो ही फटिंगपणा कितलो तेंप सोंसपाचें लोकांनी. आणि आमकां सगळ्यांक रस्त्यार हाडून कितलें बरें दिसता तुमकां. आणि पुलीस आमच्या संरक्षणाक म्हणून, गोंयच्या संरक्षणाक म्हणटा गोंयचे पुलीस खाते स्थापीत केल्ले, ते सगळे येवन बळजबरीन सगळ्या हे करता. पयर आतां सेंट फ्रांसीस झेवियराक किडे पडला म्हूण. हे कितें तुमी गोंया आतां हिंदी भाशणां जावपा लागली, कोण कसो जगचो तो. आं आनी ती पळोवपाक आनी ताळयो मारपाक 3 आमदार माचयेर बसून खेळ पळयता माकडाचो. माकड न्ही, सॉरी, माकड खूब श्रेश्ठ आसा. जनावरां खूब तांकां जाणीव आसा सैमाकडे कशें जगपाचें तें. म्हणल्यार मनशाक खबर ना आपूण कसो जगचो आनी आपूण कसो वागचो तो. दिस इज व्हेरी सॅड. हाऊ मच टू अपील? तुमकां सेन्स आहा? इनफॅक्ट कस्ट बी द लॉट. आज शिराबाचे शिवाय आनी काय येवजना म्हाका. Cursed be the lot who guides you all. Greed is the only thing that brings anybody to Goa. And then you kill the very natives, the very people, and build your rubbish. What kind of life you all want to sustain here? You see the ads that Lodha is giving. All dreams, wishful dreams. Our good, pristine environment is destroyed, cut, butchered, killed, and so-called people in governance are approving this. आता फुगड्यो घालपाच्यो आमी आनी काय ना. ते तरी समजतले काय म्हूण तांकां. हेर भाशा कळना, विज्ञान कळना, सायन्स कळना, जिओग्राफी कळना. आनी कितें उरलां? उदक आसा सगळ्यांक? ना. पयलीं 24 तास मेळटाले, आतां 4 वरांचे वयर कठीण जातले म्हणून आमचो मुख्यमंत्री सांगता आमकां आनी आमी आयकून घेता. सगळे सोसून वचपाचें खंय. हय, दिस रियल एस्टेट पळय पिशे लागला न्ही, हे भूत चडला ते पयशे जमोवपाचे. ते ताका आनी निवारण फक्त देवूच करतलो. आनी आतां फक्त तांकां सगळ्यांक तांचे बरें जावचें म्हणून घरांतले घालपाचें. So, Zarina, you are actually drawing a very hopeless situation. So, where do the Karapurkas draw hope from? Is the situation like that? In a hopeless situation, I am come here in a hope that some ways somebody feels that. पंचायत कितें करता? लोकांनी आपलो गांव, आपलो वाडो चलोवपाक आपले हे फुडारी विचून काडले न्ही. तांचे कर्तव्य कितें आनी कोणा कडेन आसा तांचे जबाबदारी? ताका लागून म्हणटा हांव, बरोवन आसा ते सगळे अशेच. एक तोंडार सांगप आनी एक बरोवन आनी करप. हाज्या पयलीं मायनिंगाकय अशेंच जातालें. ग्रामसभा करिनासतना ग्रामसभा जाले म्हणून मिनट्स वताल्यो. एवरीबडी इज डुईंग दीस डर्टी एक्ट्स. ही फटिंगपणाचो खेळ हो. कितले सोंसतले म्हाका खबर ना. लोकांकय बी पटोवन दिवपाक वयल्यान आमकां म्हणटा, यू आर वॉट सोशल एक्टिविस्ट, सोशल वर्कर. आय एम नॉट अ सोशल एक्टिविस्ट, आय एम नॉट अ सोशल वर्कर. आय एम जस्ट अ अवेअर सिटीजन एंड इंडिव्हिज्युअल. I am constitutionally aware of my rights as a citizen of India, as a citizen of Goa. Goa is my state, so I will know my state properly, and I love my state. I love my country, but I don't love the organizations that run the affairs of administrating
the state and the country. Very sad, because all these stupid